भाग्यवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मोरयेक बरी खबर हाडली आनी पवित्र आत्म्यावरवी ती गर्भेस जाली. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे मुझे थंय जाव. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो. आनी आमचे मध्ये जियेलो. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजी सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवंती देवाचे माये आंबा पासोत विनंती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावच्या खातीर प्रार्थुया. ही सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्ले वरवीं तुज्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतले आमी जाणा जाल्याव ताज्या कश्टान आनी क्रुसा वरवीं जिवंतपणाच्या आनंदाक आमी पावशे. तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी वोत म्हूण आमी मागताव त्याच क्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीच्या दयेन म्हाका दिलाय तुज्या ताबेन म्हजी मोत उजवाडाय म्हाका राख सांबाळ आनी चलय आमेन. क्रिस्ताताई म्हज्या मोगाचेनो जण एकल्यांक तुमकां देव बरो दीस दिवं. तोच जेजू क्रिस्त आयचो दीस सोलून व्हरून दी. प्रत्येक तरान आयचे देवाचे उतर आमकां भोव आपुरबायेन सांगता. 1 Peter chapter 3 verse 12 की त्या नितीवंताचेर सोमी दयेन दिश्ट घालता आनी तांच्या मागण्याक तो खान दिता. आयच्या दिसा जे कितेंय आमचे विणवण्यो जे कितें आमचे इराद्यो आसात ते सगळे इराद्यो जेजू संपूर्ण करता. आमचे जे कितेंय मागणे आसा ते मागण्याक जेजू खान दिता. जेजू जण एकल्याचे मागणे आयकता. आज ह्या वेळा आमी देवाचे उतर आयकून आमी मागणे करूंक आयले आसतना तोच जेजू क्रिस्त आम्हा सर्वांक तेज्या कृपेन तेज्या सक्तेन भरून दी. प्रत्येक थरान आमी देवाचे उतर आमी उसारया. आयजाया चॅप्टर 12 verse 2 वय देव मुझे तारण हांव ताचेर विश्वास दवरता आनी हांव केदींच भियोनसना. आमचो उजवो हात आमी उबारया. ह्या सकाळीच्या वेळा त्या जेजूक आमी उलो मारया. म्हज्या फाटल्यान जण एकली सांगा. वय देव मुझे तारण वय देव मुझे तारण हांव ताचेर विश्वास दवरता हांव ताचेर विश्वास दवरता आनी हांव केदींच भियोनसो ना. आनी हांव केदींच भियोनसो ना. वय देव मुझे तारण वय देव मुझे तारण हांव ताचेर विश्वास दवरता हांव ताचेर विश्वास दवरता आनी हांव केदींच भियोनसो ना. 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 हालेलुया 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 हालेलुया. हालेलुया. आमचे मध्ये आसतलो डिकन सिल्वेस्टर. ह्या प्रॉमिसा वयर रोमन्स चॅप्टर 8 verse 37 रोमांकरान बरयल्ले पत्र 28 वळ 30 आनी 7 ह्या ओळी विशयान आमकां चड आनी चड मापान आमकां उतर मोडून आमचे मदें शेअर करतलो. क्रिस्ततें मोगाच्या भावानो भयणीनो तरणाट्या तरणाटीनो आनी भुरग्यानो देवान आमकां आनी एक नवो दीस फावो केला. कितली भागी आमी. आनी हो दीस देवाच्या उतराचेर नियाळ करून देवाचें उतार उत्साहान सांगून
आमच्या देवाची जेजू सोम्याची स्तुती करून आमी सुरू केलो जाल्यार मोगाच्यानो आमचो सगळो दीसच देवाच्या भरपूर बेसावांनी भरलोलो तो जातलो. ना केवळ आयचो हो दीस बगार आमचे सगळें जिवीतच देवाच्या भरपूर बेसावांनी भरलेलें तें जातलें. आयच्या सकाळी आमी नियाळ करूंक आशेतांव रोमा घरांक बरयल्लें पावलाचें पत्र 8वो अध्याय 30 आनी 7वी वोळ. जाल्यार ह्या सर्वांती जाणें आमचो मोग केला ताचे मारिफात आमी संपूर्ण जैत जोडतांव. कित्याक इतलें हांव खंडीत जाणा मरण जावं जिवीत जावं देवदूत जावं सैंबावर्त्यो शक्त्यो वा पदव्यो जावं आतांचो काळ जावं फुडलो काळ जावं अंतरळ जावं पातळ जावं कोणीय जावं कितेंय जावं जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या थंय आमकां मेळिल्ल्या देवाच्या मोगातावन आमकां वेगळी करूंक शकचें ना. वय मोगाच्यानो देवान आमकां हर एकल्याक ताच्या विशेष मोगान नेटयला आनी हो मोग देवान प्रत्येक तरान जेजू मारिफात आमच्या जिवितांत तो परगट केलो आनी जेजून येवकरिस्ताच्या सक्रामेंता मारिफात ताचो मोग आमकां परगट केला. हर एक पावटी आमी मिसाचें बलिदान भेटयतना जेजू आमकां फावो करता ताचीच कूड आनी रगात आमच्या आत्म्याचें महान पोशण. आमकां आत्मीक पोशण फावो केल्लो जेजू ताच्या उतरां मारिफात आमकां सांगता की ह्या सर्वांती ताणें आमचो मोग केला. ह्या सर्वांती म्हळ्यार 30 आनी 7व्या वळीच्या पयल्यांची वळ आमकां सांगता कोण तो आमकां क्रिस्ताच्या मोगातावन वेगळें करतलो. कश्ट वा अडचणी दगदवणी खाणा जेवणाचो वा न्हेसणाचो तत्वार आपाय या तालवार जाल्यार ह्या सर्वांती जाणें आमचो मोग केला ताचे मारिफात आमी संपूर्ण जैत जडतांव. तशें म्हळ्यार मोगाच्यानो देवाचें उतार आमकां सांगता कसलेय कश्ट आमचेर येवं दीत कसलीय अडचणी आमच्या जिवितांत येवं दी आयच्या दिसा आनी आमच्या सगळ्या जिवितांत कसलेय दगदवणी येवंक पुरो. ह्या आमच्या पैकी आसात थोडीं जाणां मस्त दुबळीं खाणा जेवणाचो वा न्हेसणाचो तत्वार आमच्या जिवितांत आसूंक पुरो. ह्या आपाय या तालवार म्हळ्यार विशेष आपाय आमच्या जिवितांत आमी फूड करता जाल्यार ह्या सर्वांती जाणें आमचो मोग केला म्हळ्यार जेजून आमचो मोग केला ताचे मारिफात आमी संपूर्ण जैत जडता. मस्त उत्तेजन दिवचें मस्त भावार्थ वाडोवचें उतार आयच्या सकाळी देव आमच्या लागीं उलयला जेजू आमच्या लागीं उलयला. जेजू सांगता कसलय ते कश्ट या अडचणी या पिडा शिडा जावं दी या मतीची दगदवणी जावं दी खाणा जेवणाचो न्हेसणाचो तत्वार जावं दी आपाय या तालवार जावं दी म्हळ्यार आमकां मोर येवच्या तेसलो महान आपाय तो जाल्यार ह्या सर्वांती मोगाच्यानो सर्वेस्पर देव ताचो मोग आमच्या जिवितांत तो प्रकट करता आनी देवाचो मोग आमच्या जिवितांत आमी अनभोगसितांव जाल्ल्यान देवाच्या मोगाच्या सक्तेन आमी ह्या सर्व कश्टांचेर अडचणींचेर पिडा शिड्यांचेर दगदवणेचेर ह्या कसलोय तत्वार आसल्यार आपाय आसल्यार ह्या सर्वांती आमी जैत व्हरूंक शकता. कित्याक देवाचो मोग आमच्या जिवितांत रास करनासा आनी मोगाच्यानो देवाचो मोग तो निरंतर मोग
आटापूंक जायनातलो मोग तो जावन आसा. देवाचो मोग ना केवळ आयच्या दिसा आमच्या जिवितांत आसतलो, देवाचो मोग आमच्या जिवितांत घडयेन घडी, दिसान दिसा, म्हयन्यान म्हयन्यान, वर्सान वर्सा, खंयच्या घडये देव आमकां ताच्या गोपांत आपयतलो. तेदोळ म्हणसर देवाचो मोग आमच्या जिवितांत महान रुपान काम करता. आनी देवाचो मोग आमच्या जिवितांत काम करता देखून आमी आमच्या जिवितांत हर एका पिडेशिडेचेर, हर एका कश्टांचेर, हर एका दोगदोणीचेर, हर एका तत्वाराचेर आमी जैत व्हरूंक शकता. दुसऱ्या सुवातेर देवाचे उतार आमकां आयच्या सकाळी सांगता मोगाच्यानो, आमकां देवाच्या मोगातावन मरण जावं जिवीत जावं, देवदूत जावं, सैमवर्त्यो, शक्त्यो वा पदव्यो जावं, आतांचो काळ जावं, फुडलो काळ जावं, अंतराळ जावं, पाताळ जावं, कोणीय जावं, कितेंय जावं, जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्यातें आमकां मेळलेल्या देवाच्या मोगातावन आमकां वेगळो करूंक शकचो ना. तशें म्हळ्यार मोगाच्यानो, देवाचो मोग तो आमच्या जिवितांत काम करता. तो देवाचो मोग तो आटापूंक जायनातलो मोग जावन आसा. त्या मोगा विरोध कितेंच वसोंक साध्य ना. वो जावन आसा जंय आमचो भावार्थ मोगाच्यानो. पळया देवाचे उतार आमकां कितें सांगता, सैमावर्त्यो शक्त्यो वा पदव्यो जावं, आमी उडास दवरया. आमच्या जिवितांत कितल्या मापान देवाचो मोग काम करनासा, तो बळवंत मोग, अपरिमीत मोग आमच्या जिवितांत काम करनासा, त्याच मापान सैमावर्त्यो शक्त्यो वा पदव्योय आमच्या जिवितांत रिगोवंक प्रयत्न करनासात मोगाच्यानो. हे आमी उडास दवरूंक फावो. मुख्य जावन आमच्या जिवितांत कितें अस्कत काय आसा जाल्यार, आत्मीक अस्कत काय आसा जाल्यार, सैमावरणी वर्त्यो शक्त्यो म्हळ्यार सैतानाच्यो शक्त्यो, देंवसाराच्यो शक्त्यो, त्यो आमकां आमच्या आत्मीक उणेपणांत आमकां दामून धरून आमकां पथकाक व्हरतात. ह्या विशयांत आमी जागृत आसा जाय. केदाळा सैमावर्त्यो शक्त्यो ह्या पदव्यो आमकां देवाच्या मोगातावन पयस व्हरूंक प्रयत्न करतात. तेदाळा जेजूच्या बळवंत नांवान आमी त्या सैमावर्त्या शक्त्यांक आनी पदव्यांक आमच्या जिवितांतलें धांवडावची गरज आसा मोगाच्यानो. केदाळ आमी सैमावर्त्यो शक्त्यो ह्यो पदव्यो आमच्या जिवितांत काम करूंक आशेतात आनी त्या पदव्यांक आनी शक्त्यांक आमी जेजूच्या नांवान धांवडाय नांव, तेदाळा आमी आमकांच अस्कत काण घेता. हे आमी उडास दवरचे. आमी बिलकुल अस्कत काण घेवचें नाका. जेजूच्या नांवांत आसा सकत, जेजूच्या नांवांत आसा पदवी, जेजूचें नांव आमी आमच्या जिवितांत घडयेन घडी आमच्या जिबेर तें घालें जाल्यार, आनी जेजूच्या नांवान हर एका ताळणेक, देंवसाराच्या सैतानाच्या ताळणेक आमी जेजूच्या नांवान आमच्या जिवितांत धांवडायलें जाल्यार देवाचो मोग आमच्या जिवितांत विशेष मापान काम करूंक शकतलो. ना केवळ आयच्या दिसा, सगळी जिणीभर आमी देवाच्या मोगांत जियोंक शकतल्या. आमी देवाचो मोग अनुभवसून हेरांचो मोग करूंक की आमकां कृपा मेळटली. इस कृपा आमी आमच्या जिवितांत मागया. चड आनी चड कृपा आमी आपणावया. देवाचे उतार आमी उत्साहान सांगून देवाचो मोग आमच्या जिवितांत चड आनी चड मापान आमी अनुभवया. आतां आमी गायनांत पात्र घेवया आनी 5 देवाच्यो बसवण्यो उत्साहान सांगया. म्हजो जीव समर्पिलो, हर एक मनीस तुमचो पेलो, मोगाच्यान दिता हांवलो, हांवें तुमचो मोग केलो, म्हजो जीव समर्पिलो, हर एक मनीस तुमचो पेलो,
जावच्याक दिता हावलो मोग करूं एकामेकाचो सौम्या तुवें केलोय तसो सेवा जावच्या येयल्यासो सौम्या आदार दी कुरपेसो मोग करूं एकामेकाचो सौम्या तुवें केलोय तसो सेवा जावच्या येयल्यासो सौम्या आदार दी कुरपेसो खाते बोळे तुमी जाया म्हाका सांस तुमी दिया पेल्याचे पांय मोगान धुया दुर्बळ्यांक सेवा दिया खाते बोळे तुमी जाया म्हाका सांस तुमी दिया पेल्याचे पांय मोगान धुया दुर्बळ्यांक सेवा दिया मोग करूं एकामेकाचो सौम्या तुवें केलोय तसो सेवा जावच्या येयल्यासो सौम्या आदार दी कुरपेसो मोग करूं एकामेकाचो सौम्या तुवें केलोय तसो सेवा जावच्या येयल्यासो सौम्या आदार दी कुरपेसो सौम्या आदार दी कुरपेसो सौम्या आदार दी कुरपेसो Sirach chapter 34 verse 17 तो आत्मो उत्साहान भरता दोळे पळसळशे करता तो भलायकी जीवित आणि आशीर्वाद दिता Psalm chapter 9 verse 18 कित्याक गरजेवंतांक तो ससनाक विसरना दुबळ्या धाकट्यांचो भरवसो सदांकाळ व्यर्थ जावचो ना Psalm chapter 100 verse 5 कित्याक सर्वेस्पर बरो ससनाक तकता ताचो मोग संततीचे संतती पर्यंत ताचे विश्वासीपण Psalm chapter 16 verse 8 सर्वेस्पराक हांव सदांच म्हज्या दोळ्या मुखार दवरता म्हज्या उजव्याक तो आसा देखून हांव केदींच हालचो ना Psalm chapter 3 verse 4 हांव व्हडल्यान सर्वेस्पराक उलो मारता आपल्या पवित्र पर्वतांत तो म्हाका जाप दिता सर्गीच्या बापा तुका आमी अर्गां होगलाप दिता तुज्या अपरिमीत मोगान तुवें आमकां आमच्या जिविताक आनी एक दीस तुवें कुडसिलाय तुका आमी अर्गां दिता बापा कित्याक आमचें जिवीत तें तुजें तावन आमकां मेळिल्लें आनी हें जिवीत तूं आशेताय आमी जियेजय की तुजो मोग अनभोगसून तुजो चड आनी चड मोग करन एकामेकाचो चड आनी चड मोग करन सर्गीच्या बापा आयच्या दिसा आनी आमच्या सगळ्या जिवितांत तूं आमकां तुज्या पवित्र आत्म्याचो आधार दी देवा बापा तुज्या पुता जेजूच्या स्पिरिताची सकत बोळ कृपा आमच्या जिवितांत आयच्या दिसा महान रुपान काम करूं दी ताकी आमी चड आनी चड मापान बापा तुजो मोग अनभोगसून तुजो मोग करन हेरां आमच्या भावा भयणींचो मोग करूंक आमी सकतेले हांव सर्गेच्या बापा आयचो हो दीस आमी तुका समर्पण दिता आयच्या दिसाच्यो सोर आमच्यो जबाबदाऱ्यो आमी तुका समर्पण दिता बापा तुज्या पुता जेजूच्या पवित्र आत्म्याच्या बळान आनी सक्तेन आमचें जिवीत आयच्या दिसा आनी आमचें सगळें जिवीत तूं चलोवन व्हर बापा तुजी कृपा तुजी बेसांवां आमच्या जिवितांत आमच्या कुटुंबाच्या सान्यांच्या जिवितांत कोणे आमचे कडेन मागूंक सांगलां कोणाक आमच्या मागण्याची गरज आसा आनी कोणाक आमी आमचें मागणें बसयलां तांच्याय जिवितांत अब्बा बापा तुजो मोग विशेष मापान काम करूं दी
तुजो मोग आमकां आधार दिवंक दी. हर एका सैंबावरत्या सक्तेचेर वा पदवेचेर सैतानाच्या देंवसाराच्या ताळणेचेर आयच्या दिसा आनी आमच्या सगळ्या जिवितांत जैत बरोवंक जेजू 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 तुज्या नांवाचें बळ आमच्या जिवितांत काम करून दी. अब्बा बापा, हे मागणे आमी तुका बेडयता जेजूच्याच नांवान, मोरये मायेच्या विनतेन, सान पाद्रे पियो सांट्रीज ऑफ कलकत्ताच्या विनतेन. आमेन. प्रेज द लॉर्ड म्हज्या मोगाचनो. तोच जेजू क्रिस्त आयच्या दिसा आमकां ताच्या बेसांवांनी भरून दी. प्रत्येक तरान आमचे जायते कॉन्टॅक्ट नंबर्स आसात. पयल्यान पयले आमचे कॉलिंग नंबर्स आसात. 2 कॉलिंग नंबर आतां डिस्प्लेर तुमी पळयतल्यात. ह्या कॉलिंग नंबराचे वयर मात्र तुमी कॉल करचे आनी कितें SMS मेसेज्यो वा नाना तराचे विंगड पोस्टर्स कांयच धाडा नाकात. सिर्फ ह्या नंबरार कॉल करा. आमी देवाचें उतर तुमकां धाडटले हांव. तेच देवाची उतरां द्वारी तुमकां जेजूच्या नांवान बरेपण लाबून दी. आमचे दुसरे नंबर पेटिशन्साचे नंबर आसा. ह्या नंबराचे वयर दये करून कॉल करनाकात. तुमकां जे कितेंय तुमचे पेटिशन आसा, विंगड रितीन तुमचे पेटिशन्स आसा, ह्या दोनी आमचे पेटिशन ह्या नंबराचेर तुमी सेंड करियेत. तशेंच आमचे तिसरे नंबर युवा खातीर आसा. सगळ्या भुरग्यांनो, तरणाट्यांनो, विशेष रितीन तुमच्या सर तेसवा खातीर आमी स्पेशली मागतले हांव. ह्या नंबराचेर भुरग्यांनो आनी तरणाट्यांनो तुमचे तेसवा तुमी धाडा. तशेंच आमची एंटायर डिवायन मर्सी टीम हाचे 24 hours चेन इंटरसेशन आसा. तुमच्या सर गरजा पासून निरंतरी आमी मागोन आसा. तोच जेजू क्रिस्त तुमकां सर्वांक बरी भलायकी लाबून दी आयच्या दिसा आनी सर अनवरांतले अवघडांतले राखून दी आनी सांबाळून दी. आमेन. परतच्या टेस्टमनी आमी आयकुया. देवाक हांव पयल्यान काळजांतल्यान अर्गां दिता. समेन जेजू केल्ल्या सर उपकारा खातीर अर्गां दिता. म्हजे तो विजीट विजार दुबय गेल्ले आनी ताका 1 म्हयन्या उपरांत ताका काम मेळ्ळें. काम मेळ्ळ्यार ताका विजा कंपनीच्यान मारून येतली आनी ताणें मागीर काम सोडलें. काम सोडून परत्यान ताचें विजा मारून ते परत्यान रावलें. तशें 3 फावटी ताचे ओन विजार रावलें. मागीर आतां तिसऱ्या फावटी ताचे मारल्या उपरांत ताका एक काम मेळ्ळें. तांचो काम करता आसतना ताणें ताका आतां 2 वर्सांची विजा मारल्या. देवाक जावं हारकां. तशेंच ब्रदर प्रकाश आनी टिमाक हांव देव बरें करूं म्हणटा आनी विस्तार देवाचे आशिर्वाद तांकां देव दिवन मागता. साक्ष दिवसाचे म्हजो गांव तलपाडी. म्हजें नांव ओजवाल्ड डिसोजा. म्हज्या मेवणेच्या पुताचे लागल्यार म्हजे मेवणेच्या पुताचे दोळ्याचें ऑपरेशन जाल्लें पयले फावटी. त्या पयले फावटी दोळ्याचें ऑपरेशन जाल्ल्याक ताका एक फावटी ऑपरेशन दुसरे फावटी ऑपरेशन करताले. तांणी तुमी देवा कडेन मागाचें म्हणत जाल्यार त्या जाल्यार ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन धाडलें. ताणें म्हाका वडाबोट घर दिल्लें ब्रदरान दिल्ल्याक ते वडाबोट आमी वाचून आसले. ब्रदर मागोवन ताणें मागले. ते पयले दुसरे फावटी ऑपरेशन जावन ताका दोळ्यांक दिश्ट मेळ्ळ्या. ताका देव बरें करूं. अर्गां तुका जेजू, वगला तुका जेजू. हालेलुया हालेलुया. दुसरे बरें साक्ष जावन आसा म्हजी मेवण्याच्या बायलेची ऑपरेशन आसलें, काड्ड्या जाल्लें. ताका डाक्टरांनी सांगलें तुमी जेजू कडेन मागाचें. ते मागलें. ताका त्या जाल्यार ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन धाडलें. ताणें आमकां वडाबोट दिल्लें ब्रदरान. तेजो ब्रदरान मागलें बरें करन. ते मागलें ते बरें हुशार जालें. ऑपरेशन बरें तरेन जाल्लें. ते बरें तरेन तो हुशार आसा. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. गुड आफ्टरनून ब्रदर एंड टीम. हांवें तुमकां 2 मिनटां पिटिशन केल्लें. म्हजो व्हडलो चिरको MSc एग्जामाच्या टायमार हांवें पिटिशन केल्लें. तुमी वर्ड ऑफ गॉड धाडलें. तो MSc बरे मार्क्स काडून मँगलोर युनिवर्सिटी 2nd रँक आयला. तशेंच म्हजो धाकटो पूत 2nd PUC थंय आसतना ताचे एग्जामा टायमार हांवें तुमकां पिटिशन धाडलें. तुमी वर्ड ऑफ गॉड दिल्लें. आमी मागता येता आसल्या. तशेंच तो 2nd PU कॉलेजीक फर्स्ट आयला. तालुकाक 2nd आयला. इतले व्हडले अजाप केल्ले धन्य देवाक. म्हज्या काळजांतल्यान आनी म्हज्या भुरग्यांच्या काळजांतल्यान अर्गां दिता. तशेंच आमचे बसत मागिल्ल्या ब्रदर प्रकाश एंड टिमाक आमच्या काळजांतल्यान अर्गां दिता. थँक्यू ब्रदर एंड टीम. म्हजें नांव ग्लॅडीस.
हांव बॉम्बेतावन उलयतां. हांव आतां म्हज्या दुयेची साक्ष दिवंक आशेतां. म्हजें धूव कॅनडा वचून 1 वर्स जालें. तें कामा खातीर मस्तू इंटरव्यू दितालें. कितले इंटरव्यू दिल्यार तुका कॅनडाचें एक्सपिरियन्स ना म्हणून तीं काम दिनातलीं. हांवें 24 आवर्स इंटरसेसरींत भाग घेवंक सुरू केलें आनी तातूंत मागण्याची विनंती घाली आनी ब्रदर प्रकाशाक मागोवंक विनंती केली. तांणी बायबल वर्सस दिवन मागता म्हूण बसयलें. ताका कालच एक काम परमनंट काम मेळ्ळें. देवाक जावं अर्गां आनी होगळाक. तशेंच ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या सगळ्या पांगडाक हांव देव बरें करूं म्हणटां. देव ताची दराळ आशिर्वादां तांचेर वतून दी म्हूण मागतां. प्रेज यू जीसस, थँक यू जीसस, हालेलुया.